नमस्कार. RDX गोवाच्या कोंकणी खबराचित्रात प्रीती डिसुजाचो तुमकां येवकार. पळोवया गोंयच्यो मुखेल घडणुको. कांय फटींग राजकारण्याक लागून सुमार 1 लाख गोंयकार अडचणीत आयल्यात. कांय तूं पुर्तुगेज नागरीक न्हय, मुखेलमंत्री. चार राज्यांनी भाजपाक मेळयिल्लें जैत. ये तो होना ही था, आमदार विष्णू वाघ. लोकविरोधी आणि कामगार विरोधी धोरणाचो निषेध करपाक संसदेचेर मोर्चा व्हरतले क्रिस्टोफर फोन्सेका. आणि मयेच्या स्वातंत्र्या खातीर एकठांय येवपाची गरज. मयेच्या सभेत मानेस्तांचे सूर. 19 डिसेंबर मेरेन प्रश्न सोडोवपाची मागणी. आणि आता खबरो विस्तारान. कांय फटींग राजकारण्यांक लागून सुमार 1 लाख गोंयकार अडचणीत आयल्यात. कांय तूं पुर्तुगेज नागरीक न्हय अशें मुखेलमंत्र्यान स्पश्ट केलां. जन्म नोंदणी केली म्हूण नागरिकत्व जायना अशें मुखेलमंत्री म्हणटा. RDX गोवा खातीर मडगांवच्यान मंदार नायक. Politician try to manipulate for his personal gains without bothering about people of the state. ती गजाल म्हणजे birth registered at Portugal. And I am not talking about Kaitu as a individual. It is an issue. First of all, there are many issues which he can't talk because he is in the court. Obviously, whatever he says to you, tomorrow someone may have a cutting and go to the court to use it against him. So he won't speak. But I am making it very clear that he has never entered Portugal. He has never signed any document to be registered as his birth in Portugal. I am convinced about it. I have seen all documents. There appears to be one Kaitu Silva, slightly different name than his, whose name is birth is registered in Portugal. I don't know whether it has been pushed by Churchill or someone else to get his name registered, because before 2012 anyone could register anyone's birth in Portugal. There was no, the name registered there Caetano da Silva ताजें नाव तशें ना. पण whatever it is, that apart, what has happened is, I believe, and म्हाका guarantee आसा, and I have taken legal advice, birth registration does not mean anything. Let us clear the full clarity to the issue. I am purposely doing it in Salse, because पणजेच्यान हांवें दोनदा केली पण तांकां समजना. म्हणजे पणजे सुद्दां मिडियाकूय तितलें समजना तें, बिकॉज इट्स नॉट दॅट फोकल पॉयंट इन पणजे. इन सालसे वेरी फोकल पॉयंट. सुदीन ढवळेकर PWD मिनिस्टर, हांव होम मिनिस्टर. So before I make statement, I have to understand issues properly. I have already asked Chief Secretary to ask the Consul General to meet me sometime this week. After I talk to him, I will find out what apprehension Sudin has. Those apprehensions I will express to him, and I will ask them to. There is no need of visiting the council. Certain aspect he fears, because that may put many Goans in trouble. What he is fearing is, don't take it in the wrong sense. So those aspects will have to be taken care by the council. We will talk to them. But after understanding, I am a home minister of the state. Chief Minister zalo, but I am home minister. So unless I understand properly, I cannot make a statement on that. भाजपाक मेळिल्ले जैत ये तो होना ही था अशें आमदार विष्णू वाघ हांणी म्हळां. लोकांनी योग्य पार्टीक मतदान केलां. मात विधानसभा वेंचणुकांनी मेळिल्ल्या जैताची आमी लोकसभा वेंचणुका खातीर तुळा करपाक शकनात. विधानसभा आनी लोकसभा हे दोन वेगळे विशय आसात अशें तांणी मुखार सांगलां. RDX गोवा खातीर पणजेच्यान संजय मुनाली. ये तो होना ही था. It's very natural. The victory of BJP was almost certain, and I think people have voted in the right direction. Congress must do some soul searching on this, because it is a very bad beating given by the voters. Even we did not expect that Congress would be decimated to such an extent, but it is totally on account of being deviated from public and public policies. Of course, be advantageous, because when there are only about 4 months to go, to have such a stupendous victory is something great.
But at the same time, we must not forget that we cannot be complacent also. Because see what happens, results of a state, voting pattern for state elections cannot be compared to that of Lok Sabha elections. These are two different issues. It helps if we get a majority, but that election is on a different platform, this election is on a different platform. Naturally it has given a push-up. If we have to take 2 steps, then it has pushed us 6 steps ahead now. That becomes the much easier. There are two different issues. See, the elections in these 4 states were to happen anyway. They have taken place as per the schedule. And what we see, especially in Madhya Pradesh, what I feel is Shivraj Singh Ji Chauhan, his rule was very popular. I think he was very popular. 3rd time he has won. It's not a simple thing, but he has gone to the roots and to the hearts of the people, especially because of the welfare schemes that he has launched in Madhya Pradesh. He has brought out a sea change in the politics of Madhya Pradesh. He has shown that how power can be used for the welfare of the people. That means people were fed up for the Congress and they were looking for some alternative. And they found that alternative in Aam Aadmi Party. युपीए सरकाराचे लोकविरोधी आणि कामगार विरोधी धोरणाचो निषेध करपाक केंद्राच्या मुखेल ट्रेड युनियनांनी राष्ट्रीय कामगार अधिवेशनाच्या बावट्याखाला 12 डिसेंबराक संसदेचेर मोर्चा व्हरपाचें थारायला. रामलीला मैदानावेल्यान ह्या रॅलीक सुरवात जातली. गोंयच्यान अखिल भारतीय ट्रेड युनियनाच्या 350 जाणांचो पंगड वांटेकार जातलो. RDX गोवा खातीर पणजेच्यान यशवंत परब. When in February 2013 all the trade unions struck work for 2 days, more than 10 crore workers participated. When the Prime Minister met the leaders of the working class in the Indian Labour Conference, he told them that trade unions have struck work, they have fought, and now their demands cannot anymore be ignored. But still, the government, the UPA government has not heeded to the call given by the trade unions. What is the call? What are the demands? The demands are very simple. Price rise has to come down. Unemployment has to be checked, and there should be more employment avenues created. Government should invest in social infrastructure, in essentials, in food, in roads, in railways, in transport. The economy of the country can go up, can rise up. So workers from all nooks and crannies of Goa, of India. From Goa also, we have decided and made arrangements to send a delegation, a group of 350 delegates who will be attending. For a small state like Goa, 350 delegates will be going and participating in New Delhi on 12th of December, in the 12th of December rally from the Ramlila Maidan. मुखावेल्यो खबरो पोवच्या पयलीं घेवया एक ल्हानसो विसव. जी फुलां काल देवाच्या पांयाकडे आशिल्लीं, त्या फुलांनी आज तूं त्याच देवाची भुई वाडटा. उदकान उडयल्लें प्लास्टीक आमच्यो दर्या देगो पळय कितले बुरश्यो करता. Under Goa Non-Biodegradable Garbage Control Act 1996, littering of public places with garbage shall be punished with imprisonment for a term of which may extend to a month, or with fine which may extend to ₹5,000, or with both. Persons in possession of unlabeled and or plastic carry bags less than 40 microns shall be prosecuted under Environment Protection Act 1986.
presenting Goa's biggest family restaurant and bar. A well-defined ambiance that suits every age. Serving authentic Goan and mud cuisine. A perfect place to celebrate every remarkable moment. Your all-time hunger satisfied here. Casa Bosle, above Cafe Bosle, near National Theatre, Panaji, Goa. Lucky Enterprises Wholesale and Retail Shop. Designer sarees, designer salwar kameez, salwar suits, kurti, leggings, nighty and cotton collection. Shop number 1 and 2, Sweet Home Symphony, near New Railway Bridge, Margao, Goa. Contact 9158057860, 9673497222. Lucky Enterprises. Bye, Anu. तू किती पळयता केन्ना पळोवना म्हाका हे मोठे प्रॉब्लेम गॅसीचे सगळी लोकांक त्रास गॅसी लागून आता गोंयकारांनी सगळ्यांनी एकठांय जावन हे गॅसी प्रॉब्लेम सॉल्व करपाचे नाजाल्यार सगळे गोंयकार गॅसीचे पडटले. सो तुम्ही पळोवपाक विसरनाका योकार आमी गोंयकार RDXाचेर. सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीतकाय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? येवं नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. विसवा उपरांत तुमकां येवकार. मयेचो स्थलांतरीत मालमत्तेचो प्रश्न गोंय स्वातंत्र्य जावनूय सुटूंक नाशिल्ल्यान हो समस्त गोंयचे जनतेचो अपमान आसा. गोंय स्वातंत्र्य जावन आज 52 वर्सां पुराय जाल्यात, मात मये गांव अजूनय परतंत्र्याचोच आशिल्ल्यान गोंय अजून पुराय स्वतंत्र जावंक ना. हो प्रश्न आता सगळ्या भारतीयांचो आशिल्ल्यान सगळ्यांनी मयेच्या स्वातंत्र्या खातीर एकठांय येवन निर्णायक लढ्या खातीर सज्ज जावप गरजेचें आसा अशें सूर मयेच्या लोकांचे सभेंतल्यान आयल्यात. मये भूविमोचन नागरीक कृती समितीन गांवकरवाडा मये हांगासर सभेचें आयोजन केल्लें. RDX गोवा खातीर मयेच्यान सुदेश मयेकार. कालावधीत मयेकारांनी जे भोगलेले आसा ते अत्यंत आसा. हे खूप मयेकारांच्या वाट्याक कित्याक येयलेले आसा तर सत्तेचेर येणारे प्रत्येक सरकार जे आसा हे प्रत्येक सरकार फक्त आश्वासनाची खैरात करून मयाचो प्रश्न जो आसा हो प्रश्न तसोच रेंगाळत दवरता. आज निर्णायक वेळ येयल्लो आसा. निर्णय घेवपाची वेळ येयलेली आसा. आमी आज पर्यंत खूप सोंसलेले आसा आणि सोंसपाची ताक आमी दवरुया नाका. आता कितें आसा ते फक्त निर्णय घेवनूच मोकळे जावया. सरकारान आमकां 19 तारीख दिलेली आसा. तुम्ही 19 तारीख दिलेली आसा, आमी 19 तारीख वाट पळयता. पण 19 तारखे नंतर जर तुम्ही मयाचो प्रश्न सोडयलो ना जाल्यार प्रभाकर सिन्हाजीन जे आता आमकां सांगलेले आसा ताचो मार्ग आमी निश्चितच अवलंबतले. सांगला आमदारान तेंच्यांनी विधानसभेन सांगला की मया भूविमोचन समितीन जो कायद्याचो मसुदो दिल्लो आसा त्या कायद्याच्या मसुदे प्रमाणे मये गांव आसा पळय ते आमी मुक्त करतले. हे कायद्यान कितें आसा
हे जो कायद्याचो मसुदो आम्ही दिलेलो आसा त्या कायद्याच्या मसुद्यान रायतेची म्हणजे रायतेचे घर आणि कचऱ्याची जमीन हो कायदो जो आसा त्या कायद्याचो परिपथ त्याचे फुडले आसा. ज्याचे घर आसा त्याका घर, ज्याची जमीन आसा त्याका जमीन, ती कशा पद्धतीन त्याच्याकडे येऊ आणि ती जमीन त्याका क्लास 1 ओनरशिप राईट म्हणून त्याका मेळपाक जो सर्वर्थन आणि खऱ्या अर्थान मयेकर जो आसा तो आमचो मालक, घराचे आणि जमनीचो मालक आसपाक जो. जर तुम्ही खरें तर तुमकां सोल्युशन जाय जाल्यार म्हजे दृश्टीन तुम्ही तुमचे मार्ग बदलूंक जाय. हो जो शांततेचो सामको शांतता करून उपोशण करून धरणां करून आनी कितें देव तुमकां ब्लेसिंग दितलो, पण हांगासर हे न्ही, आमकां कळना तें. प्रश्न कोणाचो बापूय सोडवचो ना तें पळोवया आमी. वेगळ्या साऱ्या भाशेन मयें ही कोणाची खाजगी मालमत्ता न्हय की जे आमी ताजे कडेन सोपयली आनी तो आतां निकाल दितलो म्हणून. हांगा जें गव्हर्नमेंट जनतेचें प्रतिनिधित्व करता त्या जनतेचें बांधील कर्तव्य आसा की ताणें खंयचोच भाग ह्या स्वतंत्र देशाचो पारतंत्र्यान दवरप नाही, तांची बांधिलकी आसा, ते भीक घालिना तो आमचो सगळ्यांचो मिळून अधिकार आसा. कालेच्या सरकारी फार्मात थळाव्या लोकांक चडांत चड नोकऱ्यो दिवपाचो यत्न करतलो अशें उतर मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकर हांणी दिलां. कालेच्या सरकारी फार्माक भेट दिले उपरांत ते उलयताले. ह्या वेळार आमदार गणेश गांवकर आनी हेर मानेस्त हजर आसले. आरडीएक्स गोवा खातीर कालेच्यान एकनाथ खेडेकर. ह्या वर्साचे पेमेंट ना चालू आहा म्हणजे ताजी इंडिव्हिज्युअल येवंक ना ते पळयता ते खंय तरी दुसरे आसले मात केली आनी लोकांक सांगलें तुमी काम कराचे सगळें साहित्य हांव हे दिता भितर माल विका आनी पयशे तुमी जोडा करतले. त्या शिवाय हांव थोडेशे मंथली दिता. बेस्ट जालें. स्कीम येवपाची ग्रुपाक सांगले म्हणून 10 हेक्टर्स हांव मार्क करून दिता, मीस घालता आनी वयल्यान दर म्हयन्याक थोडे पयशे येता. फूल पगार दिवचो ना, थोडे 2-3 हजार रुपया दर म्हयन्याक त्या मनशाक मेळटले. जो कितें उत्पन्न काडटा ते तुमी व्हरा. जे पळय मारले न्हू काम जाल्लें एकट्यान उरलो ना. ही सगळी तुमची कामां आमी 50 वर्सां पयलींची आनी ते विश्वजितान केले आनी ते केले सगळे आमी जबाबदार आहा तेका. विश्वजितान केले तेका कित्याक आमी 500 रुपयांनी एक कोती खाल्ली म्हणून विश्वजीत हें करपाक शकलो. हें उलयना पूण जेन्ना रामायणान आमी रामाचो पांय जेन्ना लागलो म्हणटा थंय एक बरें हें उगवता. तशेंच आयज मुख्यमंत्र्याचो कितलेशे वर्सांनी ह्या गव्हर्नमेंट कामांत पांय लागले उपरांत म्हाका दिसता हांगा खुबशे कितें तरी उगवतले आनी बऱ्यो गोश्टी घडटल्यो. आमचे खरें घराणें आसा एग्रीकल्चर ऑफिसर एग्रीकल्चर हे फार्म हांगा सुरवात जाल्ले पासून हे एग्रीकल्चर फार्म गोंयान एरियेचे वायज सगळ्यांचे व्हडले आसा आनी सुरवाती पासून जे हांगासरले कामगार आसा ते सगळे गांवचे कामगार आसले. भायले कामगार काही वेळार थोडेशे 10 वर्सांक भायले कामगार हांगा येयले पूण जेन्ना पयसल्यान येवचे हांगा टायमार पावचे कारणान पावूंक शकना ताका लागून तांकां काही डिफिकल्टी जावपाक लागल्यो. येयना फुडें थोडे ट्रान्सफर मागपाक लागले. तेन्ना आमी आमच्या आमदारा कडेन मारले आतां जेन्ना एग्रीकल्चर फार्मार जेन्ना वॅकन्सी तयार जातल्यो जाल्यार आमच्या गांवच्या लोकांक एक थोडोसो प्रिफरन्स दिवचो आनी हांगासरले खुबशे भुरगे गांवचे हांगासर ट्रेनिंग घेतले एग्रीकल्चराचे मार्फत वेगवेगळे क्षेत्रांत तांकां ट्रेन केले आनी अशें ट्रेनिंग केल्ले भुरगे आमचे कडेन 40 ते 50 भुरगे आसात. दुसरें म्हणजे प्रत्येकाच्या सर्विसीचो एक हे आसा सर्वीस मेळची म्हणून. सो आमी भाऊक सांगले बाईक सांगया सो हांगासरले लोक जर जे यंग भुरगे आसा बेकार आसा तांकां जर एक कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस कशे तरेन जर हांगा कामाक जर जाले जाल्यार एग्रीकल्चर फार्म आनी एक बरे तरेन वयर येवपाक येता आनी बरें पडटलें. ते परत एकदा घेऊया आनीक एक ल्हानसो विसव. Established in 1974, the Pride of Goa Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave.
well-equipped venues for banquets and conferences with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. Uncle's Kitchen, Chinese and multi-cuisine restaurant. After a 27-year service in Mumbai, now at Amonkar's Boutique Hotel, Miramar, Goa. Also One Up Lounge Bar, serving Indian and foreign beverages with dancing lights and DJ music. Thrown open for public from 20th November at Amonkar's Boutique Hotel, Miramar, Panji. Uncle's Kitchen and One Up Lounge Bar. म्हाका एक सांग ती गरम आसा खऱ्यांनीच गरम आसा जाल्यार अशें कर ती च्या हाजे तकलेर वचय. एक बरी बरी जर्सी गाय आशिल्ली तिका पळयतना दिसतालें की हिका शुअर 25 लिटर तरी दूध मेळटालें म्हणून. मागीर प्रिन्साक तें आवडलें ना पळयतकीर प्रिन्स तिच्या फुड्यान गेलो आनी तिका बरो हात घातलो. हात घालनाका त्या गायन तेजे अशी खड घातली आणि तिवूय बीन असले जाग्यार. रोकडेच तुमच्या मुखार येता येवकार आमी गोंयकार RDX चॅनलाचेर. सांबावचो ना जाल्यार कोण सांबावतलो. राखपा गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो. ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. हांव सांबावचो ना जाल्यार कोण सांबावतलो. आमच्या भोंवतणी एकठांय जावपी गार्बेजीक आमी कोणूच न्हय आमीच रिस्पॉन्सिबल आसतात. घुसपट जमनीची जाल्यार कोण रिजवतलो. नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आनी जबाबदारी आसा. हांव सांबावचो ना जाल्यार कोण सांबावतलो. राखपा गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो. ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. दिसा उपरांत तुमकां येवकार. पोन्ने गोंय पंचायत वाठारांत राजेश वळवयकर हांचे रेडीमेड कपड्यांचे दुकान आसा आनी ह्या दुकाना खातीर ताणें पंचायत आनी ताचे जोडून आशिल्ल्या सगळ्या खात्यांची मान्यताय घेतल्या. तशेंच थंयचो एक पंच वांगडी झेवियर फिएलो हाचे वांगडा राजेश वळवयकराचे कोर्ट मॅटर चालू आसा. अशें आसतना झेवियर फिएलोन राजेशाच्या दुकानांत घुसून अचकीत फोटो काडपाक सुरवात केली. तेन्ना विचारपाक गेल्ल्या राजेशाक फिएलोन मारहाण केली. ह्या प्रकरणाची CCTV फुटेज आसून लेगीत पोन्ने गोंय पुलीस स्थानकाचो निरीक्षक सिनारी FIR नोंद करपाक तयार ना अशें राजेश वळवयकर हांणी सांगलां. RDX गोवा ब्युरो रिपोर्ट. प्रॉपर्टी परचेस केला ओल्ड गोवा आनी तितून म्हजो सेल चालू आसा रेडीमेड गारमेंट्स कम सेल. सो कितें जालें की ही प्रॉपर्टी जे सेल चालू आहा तेजी हांवें ऑलरेडी पंचायत NOCs प्लस लायसन्स सगळें ऑक्युपाय केल्लेलें आहा. शॉप एंड एस्टॅब्लीश लायसन्स म्हजे कडेन आसा.
फूड एंड ड्रग्साचे प्रोसिजरींग इज गोईंग ऑन आनी हेल्थाची सर्टिफिकेट म्हजे कडेन आसा. सो हे चालू आसतना म्हजो एक थंयचो मेंबर आसा, पंचायत मेंबर कॉल्ड झेवियर फियेलो. ही इज ऑल्सो काँग्रेस यूथ काँग्रेस वायस प्रेसिडेंट. ताणें कितें केलें, सरळ म्हज्या शॉपान एंट्री केली आनी फोटो मारपाक लागलो. फोटो मारतना हांव ताका ऑब्जेक्ट करपाक गेलो तेन्ना ताणें सरळ म्हाका मारपाक चालू केलें आनी म्हणपाक लागलो की तुका आपूण जितोच मारतलो आनी तुका हांगा बिझनस कसो चलयतलो तें पळयतलो म्हणून. रिजन अशें आसा, आमची ऑलरेडी कोर्ट मॅटर चालू आहा ताजो आनी म्हाजो आनी स्टे आसा आमचेर. तरी आसतना हांवें ताका लागून ऑब्जेक्ट केलो की आमचें कोर्ट मॅटर चालू आहा आनी स्टे आसा. सो हाव कम यू एंटर माय शॉप. So this was the matter. So he directly started beating me on this. I want that complaint to be FIR registered. आणि म्हजेकडे फोटो कॅमेराचे लायव्ह कॅमेराचे त्याचे फोटो फुटेज रिकॉर्डिंग जाल्लेले आसा ते ताका हांवें सिनारी व्हरून दाखयलें आनी ताका परत एकदा रिक्वेस्ट केलो की तूं FIR परत लॉन्च कर ऑन बेज ऑफ दीस फोटो फुटेज. पण ताणें तें करूं ना. तो म्हाका तेजेर सांगता की आय हॅव ऑलरेडी सेंड दीस मॅटर टू कलेक्टर एंड यू कॅन शो इट देर एंड यू गो हेड. तरणाट्यांनी एड्स रोगापासून पयस रावपाक जाय अशें चंद्रभागा उच्च माध्यमीक विद्यालयाचे शिक्षक मेघ श्याम प्रभू हांणी सांगलां. एड्स हो महाभयंकर रोग आशिल्ल्यान भुरग्यांमदीं ह्या रोगाविशीं जागृताय निर्माण करपाच्या हेतांतल्यान चंद्रभागा तुकोबा उच्च माध्यमीक विद्यालय दर वर्सा जागृताय फेरीचें आयोजन करता अशी माहिती तांणी मुखार दिल्या. RDX गोवा खातीर कुडचडच्यान एकनाथ खेडेकर. एड्साची रॅली आसता पळय ती आमी दर वर्सा आमचे जे अपग्रेडेड प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसा काकोडा ते आनी आमी मेळून ही म्हाका दिसता फाटलीं 10 वर्सां आमी ही जी रॅली दर वर्सा काडटात. तर मेन उद्देश कितें आसता की ही जी एड्स HIV एड्स हो रोग आसा पळय हो सबंद जगाक पसरला आमकां खबर आसा आनी चड जे आसा पळय तातूंतले 18 ते 30 वर्सांचे जे एज ग्रुपांतले भुरगे आसता तांकां हाचे पासून चड हें जाल्लो आसा आनी ताणें हाचे पासून पयस रावचें. कित्याक जर हो जो असो रोग आसा की तो कसोच बरो करूंक शकना. मागीर जर एक फावटी जालो जाल्यार तो मनीस ताका फक्त मागीर मृत्यू, ताका आनी कांयच उपाय ना. तर हें भुरग्यांक कळचें, जे नवीन जनरेशन आसा तांकां कळचें की हाचे पासून आमी पयस रावप. चडशें आसा की हो कॉन्टॅक्टा पासून जायना. तो जाता चडशें सॅक्शुअलिटी आनी जे बाकीचे रिलेटेड हें आसा पळय तातूंतल्यान जाता. हे भुरग्यांनी चड करून पयस रावचें. हे समाजाक कळचें की एड्स हो रोग प्रिव्हेंट करपाक जाता, आमी ताचे पासून पयस रावूंक शकता. ताका लागून हो जो प्रयत्न आसा पळय तो चड करून ताका लागून आसता. आमी दर वर्सा जवळ जवळ आमचो अर्दो दीस भुरग्यांचो जितलो म्हत्वाचे जे पिरियड्स आसता पळय ते आमी थंय सोडून हांगा रॅली करता. कित्याक तर लोकांक कळचें म्हणून. लोकांक कळचें त्या भायर भुरग्यांकूय कळचें की हो महाभयंकर रोग आसा, हो जगांतल्यान ना जावपा जाय आनी ताका हें आमच्या हातान आसा. ताका कोण कांय करूंक शकना. प्रत्येकान आमी ताचे पासून पयस रावपा जाय. जे कितें मार्ग आसा हे भुरग्यांक आमी लेक्चर दिवन तांकां सांगतात हे कशें जातात, ताचे पासून कशें पयस रावप हे आमी भुरग्यांक लेक्चर सेपरेट दिवन सांगता. हांगा ही रॅली आसा ही फक्त अवेरनेस करपाक समाजा भितर, भुरग्यां भितर, लोकां भितर की हाचे पासून आमी पयस रावपा जाय. निमाणे कडेन खबराचित्र सोंपोवच्या आदी परत एक फावट पळोवया गोंयच्यो मुखेल घडणुको. कांय फटींग राजकारण्याक लागून सुमार 1 लाख गोंयकार अडचणीत आयल्यात. काय तूं पुर्तुगेज नागरीक न्हय? मुखेलमंत्री. चार राज्यांनी भाजपाक मेळयिल्लें जैत. ये तो होना ही था. आमदार विष्णू वाघ. लोकविरोधी आणि कामगार विरोधी धोरणाचो निषेध करपाक संसदेचेर मोर्चा भरतले. क्रिस्टोफर फॉन्सेका. आणि मयेच्या स्वातंत्र्या खातीर एकठांय येवपाची गरज. मयेच्या सभेत मानेस्तांचे सूत. 19 डिसेंबर मेरेन प्रश्न सोडोवपाची मागणी. इतल्या ताचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. पळयत रावात RDX गोवा. देव बरें करूं.